आमचे केलेल्या खाण जेवणांतू एक डिवाइन रेसिपी म्हळ्यार ससम विथ रसम. तेव्हा पन्ना वांगे जोच म्हळ्यार हंतशुल सूक विंगड खाईना. रसम करच्याक तांबडेची लोकल टोमॅटो काडका म्हळ्यार चिकी चड आमशे आसता. रसम भारी चांग जाता. एक मुश्ती तोरी दाळी, शिंदून दवरलेले टोमॅटो, तोरी दाळी आणि अर्ध कप उद्दा कुकरान घालून घेवन मिडियम फ्लेमांतू एक 4 बिगिलं काडून घेवया. आमच्यानीक सना कुडको चिंचाम्म उदकान घालून एक 15 मिनिटां तिंबूचे सोड्या. रसम पिट्टी करच्याक एक सना कुडको हळदी, सना चिमटी हिंगा पेस्ट हांगा तुम्ही पिट्टी यूज करेत आणि नॉर्मल आमच्या घरांत तशेले एक चमचे तांतू 1 स्पून चणे दाळी, 1 स्पून लग्गी उर्द दाळी, 1 स्पून तोरी दाळी, एक अर्ध चमचे तितले मेथी, 3 स्पून कोथंबरी, 2 स्पून जिरे, तिखसाणीक 3 गुड्डी मिरसांगी, कलराक एक 7-8 ब्याडके मिरसांगी. हे पूरात थोडे नारळ जाळून घेवन पुरमोळी ते भाजून घेवया. पूरो ओटू बजिल्यार जाता नाजाल्यार सपरेट बजिल्यार जाता. हांगा तेल जल तितले ऊण घालंती नाल्यार मिक्सी वाटिताना चिके तेल सोडता. पुरमोळी तितलेची बजिल्या जाल्यार चड बजूच नाका. पुरो एका प्लेटान तो रितून घेवया. मिरसांग घालून घेवन एक अर्ध मिनिट भाजून घेवया. आपणे अशी लायक शब्द येवका. थोडे तेलांतू 1 स्पून सोय तांबडे भाजून घेवया आणि करबेव. हांगा सोय ऑप्शनल. हांव ते पिट्टी करून 1 म्हयनो जाल्यार पिट्टी कांय जायनी. सो जाय जाल्यार मात्र सोय यूज करेन ती प्रमाणाक. हे पुरात निवली नंतर मिक्सीन घालून घेवन उद्दा घाल अशी ल्हान वांटून घेवया. 2 स्पून पिट्टी घालून घेवन ताका थोडे तिमच्याक उद्दा घालून घेवया. हांगा हांव 4 जणांक रसम करता सर. उद्दा घालून घेवन एडजस्ट करून घेवया आणि चिंचमा उद्दा मीठ पुरमोळाक एक तर मिरसांगी आणि तिंबून दवरलेली पिट्टी आणि गोड आणि कोथंबरी पल्लो ना अशी रसम जे येना तशी रुचीक थोडे गोड आणि कोथंबरी पल्लो मात्र घालच्याक कंजूस कोनका ती पुरमोळ जाता रसम. हांगा गोड तुमकां जाय जाल्यार तशीच एडजस्ट करून घेवन ती एक खतखत काडून घेवन हाकात सासम करबेव पण घालया. उनोन सासम आवडतो शीत आणि रसम घेवन जेवण करया. पिट्टी निवली नंतर एक खुपी कंडेन जो टाईट कंडेन घालून घेवन स्टोर करून घेवया. हे पिट्टी करून हांव 1 म्हयनो जाल्यार कांय जायनी. आमगेल चॅनल आमचे वसरीक सबस्क्राईब करेन ती आणि प्लीज विसर नाशी शेअर करेन ती. थँक्यू. बाय. टेक केअर.